साकवाळ पंचायत क्षेत्रात भौशिक फंडाचा गैरवापर करून खाजगी मालमत्तेत बेकायदेशीर मटेरियल रिकव्हरी फॅसिलिटीज उभारल्यात ते कडेन आडनदर केल्ल्यान साकवाळ ग्रामपंचायत आणि पंचायत संचालनालयाचो गोवा युनायटेड वर्कमेन युनियनान निषेध केला। तशेंच MRFचो गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट मनीस वस्ती सावन पयस व्हरचो अशें मागलां। उपासनगरचो निलेश वसंत नायक सांगता, हो प्रकल्प जुवारी नगरांतले लोकवस्ती सावन 25 मिटरांच्या भितर बांदला, जंय 6,000 परस चड लोक रावतात। कोयराक लागून हवा, उदक आणि जुवारी नगरांतल्या घरांचें लुकसाण जातलें, भलायकेचेरय ताचो परिणाम जातलो। पंचायतीन योग्य ती कारवाय करची वा हो गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट पयस खंय तरी व्हरचो थळाव्यांनी मागला। आमी ह्या प्रोजेक्टार आमचो ओपोज ना, पण कितें हे लोकवस्ती जेन्ना हांगासर आसात तेन्ना ह्या लोकांक लागून आमचो लोकांक लागून जो गार्बेज ट्रीटमेंट हांगा जातलो तो सगळ्यांक वास येतलो। तशेंच हांगासर ही आयवोटेल फाटल्यान आसा, आयवोटेल त्या फाटल्यान सेम प्रोजेक्ट येयल्लो, त्या गांवच्या लोकांनी सेम प्रोजेक्ट गांवच्या लोकांनी बंद केल्लो आसा। तशेंच आयज हे जे जुवारी नगरांत जे लोक आसा तेंच्यांनी आयज ओपोज केल्लो आसा जायत्या लोकांनी। ताका लागून आमी ह्या प्रोजेक्टाक आमी निशेध करतात। आमी ह्या प्रोजेक्टाचेर ओपोज करिना, हो प्रोजेक्ट खंय तरी दुसरे कडेन जावचो अशें हांव तुमचे कडेन मागता आनी ह्या गोवोरमेंटा कडेन मागता। गोवा 365 खातीर साकवाळच्यान हिरू महाले।